अध्याय 4. लेवितांचे गोत्र. कोहातीत. सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळें, लेवितां मदल्या कोहातीतांची गणना तांच्या गोत्रां आनी घराण्यां प्रमाणे करा. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य असलेल्या 100 ददल्यांची गणना करा. तांणी जमते तंबान सेवा करूंक जाय. कोहातीतांनी परम पवित्र वस्तूंक संबंद जाल्ली सेवा भेटूंक जाय. शिबीर मुखार वचें आसतना आरोनान आनी ताच्या पुतांनी भितर वचून आडोसा पडदो काडूंक जाय आनी त्या पडद्यान सल्ल्या शासनाची पेट धांपूंक जाय. हांचे वयर ताहाश चामड्याचें धांपण घालूंक जाय आनी हें सगळें जांबळी लुगटान धांपूंक जाय. उपरांत तांणी पेटेक दांडे बसोवंक जाय. तांणी समर्पणा उंड्याच्या मेजा वयर एक जांबळी लुगट सोडूंक जाय आनी ताचेर ताटां, गोबळे, भरण्यो आनी पिवंदानाचीं पात्रां दवरूंक जाय. शाश्वत समर्पणाचो उंडोय ताचेर दवरचो. ह्या वस्तूंचेर एक तांबडें लुगट धांपूंक जाय आनी ताचे वयर ताहाश चामड्याचें धांपण घालूंक जाय. उपरांत मेजाक दांडे बसोवंक जाय. तांणी एक जांबळी लुगट घेवन तें दिव्या खांब्यांचेर, दिव्यांचेर, कात्र्यांचेर, ताटांचेर आनी दिव्यांच्या तेलाच्या 100 बोरण्यांचेर घालूंक जाय. दिव्या खांबो ताच्या 100 वस्तू सवें ताहाश चामड्यांत घालून तो एका दांड्याक बांदूंक जाय. भांगाराचे वेदी वयर एक जांबळी लुगट घालूंक जाय आनी तें ताहाश चामड्यान धांपूंक जाय. उपरांत वेदीक दांडे बसोवंक जाय. उपरांत पवित्र स्थानांत वापरतात त्यो हेर 100 वस्तू घेवन त्यो एका जांबळी लुगटाचेर घालूंक जाय आनी त्यो ताहाश चामड्यान धांपून एका दांड्याक बांदूंक जाय. वेदी वयलो गोबर काडल्या उपरांत तांणी ताचेर एका जांबळी लुगट घालूंक जाय आनी देवस्तुते वेळार वापरतात त्यो 100 वस्तू ताचेर दवरूंक जाय. कायली, कांट्या सुळक्यो, कायलाते, तस्तां आनी वेदीचीं 100 आयदनां हांचे वयर ताहाश चामडें धांपूंक जाय आनी उपरांत वेदीक दांडे बसोवंक जाय. शिबीर मुखार वचें आसतना आरोनान आनी ताच्या पुतांनी पवित्र स्थान आनी तांतल्यो 100 वस्तू धांपून जातच कोहातीतांनी त्यो वोवोवचे खातीर भितर सरचें. पूण तांणी खंयच्योच पवित्र वस्तू आपटच्यो न्हय. आपटलीत जाल्यार ते मरतले. कोहातीतांनी जमते तंबान करचे खातीर तांकां दिल्लो वावर हो: दिव्यांचें तेल, परमळीक दूंप, शाश्वत अन्नबल्यो आनी माखणेचें तेल हांची जतन याजक आरोनाच्या पुतान एलेआझारान घेवची. ताणें निवासाची आनी तांतल्या 100 पवित्र वस्तूंची आनी आयदनांची जतन घेवंक जाय. सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळें, कोहाताच्या गोत्रांचो पंगड लेवितां मदलो नास जावंक सोडिनाकात. ते परम पवित्र वस्तूंक लागीं सरतना जियोवचे खातीर आनी मरनासतना रावचे खातीर तुमी तांकां हें करूंक जाय. आरोनान आनी ताच्या पुतांनी हर एकल्यान कसलो वावर करचो आनी कितें वोवोवचें म्हूण तांकां सांगूंक जाय. हे परेन कोहातीत एकच एक घडी आपली दिश्ट पवित्र वस्तूचेर लावचें ना. तशें करतीत तर ते मरतले. गेर्शोनीत. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, गेर्शोनीतांची गणना तांच्या घराण्यां आनी गोत्रा प्रमाणे कर. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य असलेल्या 100 दादल्यांची गणना कर. तांणी जमते तंबांची सेवा करूंक जाय.
गेर्शोनी तांच्या गोत्रांचो वावर हो. जें कितें तांणी करूंक जाय आनी जें कितें तांणी भोंवूंक जाय तें हें. तांणी निवासाचे पडदे, जमते तंबू, ताचें दांपण आनी ताचे वयले ताहाश चामड्याचें दांपण, जमते तंबाच्या दाराचो पडदो, आंगणाचे पडदे, निवासा आनी वेदी भोंवतणी आसलेल्या आंगणाच्या दाराचे पडदे, तांच्यो दर्यो आनी तांकां लागून जाल्ल्यो सोर वस्तू ह्या वस्तूंक संबंद जाल्लो वावर तांणी करूंक जाय. गेर्शोनीतांनी आपली सगळी सेवा, आपलें काम आनी वावर आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या आदेशा प्रमाणें करूंक जाय. ते आपली जबाबदारी पाळटात वा ना म्हणलें तुवें पळोवंक जाय. गेर्शोनीतांनी जमते तंबान करूंक जाय ती सेवा ही, आनी याजक आरोनाच्या पुता इतामाराच्या निर्देशनाखाल तांणी आसूंक जाय. मेरारीतांची गणना तांच्या गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें कर. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य आसलेल्या दादल्यांची गणना कर. तांणी जमते तंबान सेवा करूंक जाय. तांणी जमते तंबान भोंवूंक जाय त्यो वस्तू आनी करूंक जाय तो वावर हे परी आसा. निवासाच्यो चौकटी, ताच्यो आड पाटयो, ताचे खांबे आनी पेडां, आंगणा भोंवतणी आसलेले खांबे आनी तांचीं पेडां, गांस आनी दर्यो, आनी तांकां लागून जाल्ल्यो सोर वस्तू तुवें तांच्या नांवांची एक पट्टी करून कोणें कितें भोंवूंक जाय म्हूण सांगचें. मेरारीतांच्या गोत्रांचो वावर हो. तांणी जमते तंबांत आपलो सगळो वावर याजक आरोनाच्या पुता इतामाराच्या निर्देशनाखाल करूंक जाय. मोइसेन, आरोनान आनी समुदायाच्या फुडाऱ्यांनी कोहातीतांची गणना तांच्या गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें केली. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य आसलेल्या सोर दादल्यांची गणना केली. तांणी जमते तंबांत वावर करूंक जाय आसलो. गोत्रा प्रमाणें दखल केल्ल्या तांची संख्या 2750. जमते तंबान सेवा करूंक कायदो आसलेल्या कोहातीतांच्या गोत्रांची संख्या ही. सर्वेस्परान मोइसेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें मोइसेन आनी आरोनान तांची गणना केली. गेर्शोनीतांची गणना तांच्या गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें केली. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य आसलेल्या सोर दादल्यांची गणना केली. जमते तंबान तांणी वावर करूंक जाय आसलो. गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें दखल केल्ल्या तांची संख्या 2630. जमते तंबान सेवा करूंक कायदो आसलेल्या गेर्शोनीतांच्या गोत्रांची संख्या ही. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणें मोइसेन आनी आरोनान तांची गणना केली. मेरारीतांची गणना तांच्या गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें केली. 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य आसलेल्या सोर दादल्यांची गणना केली. जमते तंबान तांणी सेवा करूंक जाय आसली. गोत्रा प्रमाणें दखल केल्ल्या तांची संख्या 3200. मेरारीतांच्या गोत्रांची संख्या ही. सर्वेस्परान मोइसेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें मोइसेन आनी आरोनान तांची गणना केली. गोत्रा आनी घराण्या प्रमाणें मोइसेन आनी आरोनान गणना केल्ल्या सोर लेवितांची संख्या म्हणजे 30 आनी 50 वर्सां मदले प्रायेच्या सैनीक सेवेक योग्य आसलेल्या आनी जमते तंबान सेवा करूंक आनी वस्तू भोंवूंक कायदो आसलेल्या सोर दादल्यांची संख्या 8580. सर्वेस्परान मोइसेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें
तांकां आपापली जबाबदारी आनी आपापलो वावर दिवचे खातीर तांची गणना केली. सर्वेस्परान मोइसेक फर्मायिल्ले प्रमाणें तांची गणना केली.